मॅडम नमस्कार. योगा तुझा आज दुःखाची गजाल म्हणल्यार आमचो एक्स चीफ मिनिस्टर आणि प्रेझेंट कॅबिनेट मिनिस्टर प्रवीण नायकाचं निधन झालं. तेजेर तुमचें कितें म्हणटा? पळय, सगळ्यान पयलीं तांकां हांव भावपूर्वक मनानसून तांकां श्रद्धांजली दिता. आमच्या सवेरा ट्रस्ट आनी एसोसिएशन आनी म्हाज्या फॅमिलीक वचून. कित्याक रवी नायकाक पात्रांव सगळे लोक अशें म्हणटाले आनी आज पात्रांव आमच्या गोंयान उरलो ना. दुख्ख दिसता कित्याक तेंची जी कामां आसा न्ही ते कोणाकूच करूंक कळना. ते जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलेले तेन्ना चीफ मिनिस्टर आसतना तेणें चर्चिला सारक्याक भितर घातले, रुदाल्फाक भितर घातलो, मामींक तेणें हें केलें. म्हणजे अशें तडी पाड बीन कोण आसलेले पळय तांकां न्ही तेणें सारको म्हणजे तांकां वेवस्थीत तेणें तांकां म्हणजे टार्गेट करून करून तांकां भितर उडयले जावं तांकां गोंयान रावपाक दिलें ना. अशें रवी नायक आसलेले तेंचे कडेन जेन्ना जेन्ना खातें गेल्लें आसा त्या खात्याक ताणें पुरेपूर योगदान दिलां आनी गोंयकारांक लागून काम केलां. तेंच्या समाजाक ताणें पुरेपूर हें केल्लें आसा. तेंच्या समाजाक सुद्दां ताणें बरे भशेन हें केल्लें आसा. आनी आतां ते एक अशे मिनिस्टर आनी आमदार आसलेले गोंयभर लोकांक दुख्ख जातलें आनी हो आमच्या गोंयाचो एक आमचो गोंयाचो एक म्हणजे धडधडीत असो आमदार आमकां ना जाला पात्रांव आमचो. हांव तांकां ल्हानपणा पासून म्हणजे म्हजी भयण फोंड्या दिल्ली तेन्ना आमी केन्ना थंय वयताले ल्हान आसतना मोटरसायकलीचेर भाडें मारताले ती. पण ताणें केन्ना आपल्याचें हें करूंक ना. तुमकां खबर आसा तो हास्य कलाकार आसा तो आमचो लिंगी तो सदांच तेंच्यांनी उलयल्ले जोक्स आसा ते जोक्स उलोवन दाखोवन तेंचे कॉमेडी करताले. पण तेंच्यांनी केन्नाच वायट दिलें ना. लोकांनी केन्ना केन्ना कोणाक तांकां कितें कितें म्हटलें केन्नाच वायट धरूंक ना ताणें. आतां जें राजकारण चल्लां मारप तोडप अशें तेंचें नासलें. कोणाक धमकी दिवप हें नासलें. ते सदांच अशें टाळून आतां निमाणें सुद्दां तांकां हांवें पळयलां कितें मिटींग करता जाल्यार ते जोक्स मारताले. तांकां सरकाराचें काम खंय तरी आवडनासलेलें आनी म्हणून तांकां खंय तरी मनाक ते खटकताले आनी ताकाच लागून ते हास्य हेतून ते उखलून व्हरताले अशें तशें म्हणून व्हरताले. बरें दिसतालें तेंचे केन्ना तरी व्हिडियो बी पळोवपाक. आनी आज ते आमच्या मदीं ना. वायट दिसता की अशे मिनिस्टर अशे आमदार ना जावप. गोंयाक एसेंब्लीक एक बऱ्यापैकी लिडर ना जालो. असो लिडर आसूंक जाय. ताका सदांच लोक पात्रांव ह्या नांवानूच. तुमकां दिसता मॅडम हे 40 जाण तेजे भाशेन जावूं शकता? नेवर ती हिम्मत पळय आसा न्हू. प्रताप सिंग राणे आसलेले ना जाता जाला पूण बाकीच्यांक हिम्मत ना. कित्याक रुदाल्फ सारक्याक ताणें भितर उडयलो जो एका वेळार सामको दादा अजुनूय इवन चर्चिल. हांव खूब फावटी तेंची तोखणाय करता. आमचे तेंचे कडेन गोंयान खरें म्हणलें जाल्यार एक दुसऱ्यांचे आमी नातेवाईक पण आमी केन्ना तेंचे कडेन तशें वचोन आमच्या कसल्या कामाक लागून वचोंक ना. पण तेंचे पेपरार पळयता तें नांव मागीर ते लोकां कडेन तेंच्या बद्दल बरें आयकता ते सगळें आमकां आयकोन अशें दिसता की असो एक मिनिस्टर एक आमदार पात्रांव आमच्या गोंयांत ना जाला. आनी हें खरें म्हणलें जाल्यार सेमीक दूख. आमचें परत एकदां तांकां आत्म्याक शांती लावूंक जाय म्हणून मागता हांव देवा कडेन. आनी तेंच्या फॅमिलीक तेंच्या दुख्खान आमी सहभाग आसा. आमची फॅमिली आमचे सवेरा ट्रस्ट तशें म्हणून. मॅडम तेन्ना ते चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तेंचे कडेन होम मिनिस्ट्री खातें सुद्दां आशिल्लें जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कशें करताले पुलीस डिपार्टमेंटाक घेवन? पळय कितें आसतालें खबर आसा त्या वेळार पुलीस डिपार्टमेंटान पुलीस ऑफिसर पळय आसले ते डेरिंग बाज आसले. तांकांय दिसतालें ते लोक विरोध करताले हें अशें जावंक जाय तें तशें जावंक जाय. तेंचे कडेन बसले मिटिंगेक जाल्यार ते दाखयताले की कशा रितीनी आमचें गोंय सांबाळूंक जाय आनी अशें करून. आनी कितें आसा लॉ एंड ऑर्डर म्हटल्या उपरांत
पुलीस सांगता कोण वायट आसा कोण बरो आसा, कोणाक तडीपार केल्ली आसा, कोर्टांतसून कोणाक हे सगळे पुलीस ऑफिसर आहा ते इन्फॉर्मेशन दिता आनी रवी नायक ते कॅचअप करतालो आनी दाखयतालो हय अशें करुया आमी तशें करुया आनी तांकां तो जोसूय आसलेलो की ह्या लोकांक वटणीर हाडपाक जाय जाल्यार लो ऑर्डर पुलीस ऑफिसर जेंचे कडेन खातें आसा म्हणजे पात्रांवा कडेन अशें सगळें धरून हें काम जातालें. आतां तशें जायना. आतां कितें जाता आपले मिनिस्टर आसा ते तुमी पळया मिनिस्टर आपलीच सेक्युरिटी घेवन भोंवता, कितले पुलीस आपल्या वांगडा घेवन भोंवता, लोकांचे पडून आसना. कायदो कितें आसा तो ढळढळीत जाला. जेन्ना केन्ना कायद्याचें कितें उल्लंघन जातलें रवी नायकाक आमी उगडास येतलो कित्याक अशे मिनिस्टर MLA आसूंक जाय अशें दिसता की आज तुमी पळयलें दरोडा जाता, बायलांक सुरक्षा उरूंक ना, जाणट्या नेण्ट्यांक सुरक्षा उरना. अशा वेळार तेंचो आमकां खूब म्हणजे गोंयाची एक पोकळी म्हणजे एक खड्डो व्हडलो खड्डो जाला असो कसो दिसता आनी त्या खड्ड्यान आमी विलीन जाले अशें दिसता. कित्याक असलें हें आसूंक जाय कित्याक लॉ एंड ऑर्डर पळय आसा अशें लोकां कडसून जाता आनी खरें आतां ताका तसो वारें मेळना. पुलिसांक सगळ्यांक दाबले वयता, पुलिसांक काम करूंक दिना, फक्त आपली सुरक्षा आपले सगळे आपले करतात आनी जनते बद्दल कांय ना. म्हणून वायट दिसता की रवी नायका बद्दल की असो मनीस एसेंब्लीन आसचो आनी आतां तो ना जाला वायट दिसता.